नमस्कार. आम्ही सांगे मतदारसंघाच्या वाड्याक पंचायतीक आसा आणि वाडेकुर्डी पंचायती जर पळयत जाल्यार फर्स्ट टायम हांगा जो आदिवासी महोत्सव आसा तो मोठ्या उमेदीन आनी थाटान माटान साजरो करपाचो. आनी हो कला आनी सांस्कृतीक खातें तशेंच सांगेचे आमदार आनीक जे समाज कल्याण मंत्री आसा सुभाष फळदेसाय यांच्या आशिर्वादान खंय तरी कांयच स्वरुपाक येता. आनीक हेजे जे आसा 1-2 तारखेक हेजो हो महोत्सव आसा तो विविध कार्यक्रमानुसार विविध खेळाच्या माध्यमातून हो कार्यक्रम जो आसा तो साजरो करपाचो आसा. आनी तेजी जी जय्यत तयारी आसा, जे आमचे गव्हर्मेंट हायस्कूल आसा तेजे फाटल्यान जो ग्रावंड आसा आनी तुमी जर पळयत जाल्यार महिला वर्ग आसलो, हांगा भुरगीं आसले, सगळे यूथ आसा, हे मोठ्या हितूंक तेमान आनी जोमान अशे कामाक लागले आसा. आमी त्या संदर्भात विचारया कशे पद्दतीन जो महोत्सवाची पूर्व तयारी जी आसा ती कशी पद्दतीन चल्लेली आसा. आमी प्रशांता कडेन या. प्रशांत बाब, आमी पळयतात की जो आदिवासी महोत्सव जो आसा आनी तेजी पूर्व तयारी कशी पद्दतीन हांगा चल्लेली आसा. साधारण एक 2 म्हयने जाले आमी ह्या कामाक सुरवात केल्या आनी प्रॅक्टिकल जो वर्क आसा तो आमी जवळ जवळ आतां 15-20 दीस जाले आमी ग्रावंडाचेर भितर सरल्या. आनी हें काम करता आसतना प्रत्येक जो आमचो सभासद आसा, जो प्रत्येक आमचे कम्युनिटीचो सोड अदर कम्युनिटीचे जे आमचे वेल विशर आसा ते सुद्दां हांगा घेवन काम करता तुमकां दिश्ट पडटा. आनी त्याच बरोबर हें काम करता सगळे भुरग्यांनी सांजे मागीर ते जेन्ना कामांतल्यान येयले की हांगा येवपाचें, की जशें आमी कामां येयले की खेळपा वयता जावं खंय वॉकिंगा वयता तशें तें सगळें सोडून दिलां ग्रावंडार येवपाचें. सादारण राती पर्यंत आमी 12:30-1 पर्यंत हांगा आसा. म्हणजे आतां तर भुरगीं तर पयल्या थोडेच हांगा ग्रावंडाचेर तुमकां दिसता, पूण रस्त्याचेर मेडी घालता ते दिसता. म्हणजे प्रत्येक मनीस आपले परेन काम करता. आनी हांव एक ह्या निमित्तान एक आव्हान करता की जे भुरगीं जावं जाणटे जावं खंय पयस उरल्या कांय कारणां खातीर जावं कांय कामां खातीर उरल्या तेणी ग्रावंडार येवचें. कारण आपले परेन आपले ह्या कार्यक्रमाक आपलो सहभाग आसचो. जसो रामान जेन्ना सेतू बांदलो तेन्ना खारीचो वांटो जे उबारलो तसो आपले पर्यंत तरी तेणी खारीचो वांटो उबारचो अशें एक आव्हान आनी सगळ्यांक ह्या कार्यक्रमाक येवपाक एक आमंत्रण अशें हे निमित्तान हांव दिता. प्रशांतान सांगलें आसा कशे पद्दतीन हांगा खारीचो वांटो जो आसा तो प्रत्येकान दिवपाक जाय आनीक ऑफकोर्स दिवपाक जाय. आनीक जेन्ना 2 दिसांचो जेन्ना महोत्सव येदो व्हडलो जेन्ना आयोजीत करता तेन्ना आयोजकां मुखार मोठो प्रश्न आसा. तो प्रश्न आसा की कशे पद्दतीन आमी हें करता आनी तेजो हें जें आसा पूर्व तयारी जी आसा ती जावपाक जाय किंवा कांय हांगा अडचणी कांय येवपाक जायना हेजेर लक्ष दिता. आमचे मदीं आसा शशिकांत गांवकर जे नेत्रावळीचे आदले सरपंच आसा. आमी एक आमच्या एसटी समाजाक भितर जर पळयत जाल्यार आनीक आतां ह्या जे आयोजनाचे व्हायस चेअरमॅन आसा. शशिकांत बाब, कशें दिसता जेन्ना एक महोत्सव जेन्ना तुमी आयोजीत करता मनांतल्यान कशें दिसता? मनांतल्यान बरें दिसता. तशें पळोवपाक विचार करीत जाल्यार गांव लेवलाचेर हे आदिवासी महोत्सव आमगे जाता, पूण सांगे तालुका म्हणून आजून पर्यंत केन्ना जावना. पयली खेप सांगे तालुकाच्या लेवलाचेर हो आदिवासी महोत्सव जाता तेन्ना सगळे लोकांक पार्टिसिपेट जावपाक मेळटलें. जे सांगे तालुका आसा हो आदिवासी बहुल महोत्सव हें आसा, म्हणजे आदिवासी चड आसा हांगा आसा. आनी ताका लागून जे सांगे कल्चर आसात वेगवेगळी आतांचे भुरगीं पळोवपाक लागले कल्चर सोडून खंय तरी पयस वचपाक लागले आसा. पूण अशे ह्या कार्यक्रमांतल्यान जेन्ना स्पर्धा दवरता त्या स्पर्धांतल्यानूच आमची ही कल्चर आसा हें टिकत आसा. आज फुगडी फक्त ह्या असले कल्चर हेका असले महोत्सव दवरता, असली स्पर्धा दवरता म्हणून टिकून आसात. शिगम्याच्यो ज्यो वेगवेगळी कला आसात त्योय टिकोवन दवरलेल्यो आसात. आनी मेन उद्देश होच आसा की ज्यो आमच्यो पारंपारीक कला आसात जरी त्यो घरा कडेन आमी त्यो सोडलेल्यो आसल्यो जाल्यार ह्या असल्या महोत्सवांतल्यान त्यो टिकोवन उरच्यो आनी फुडल्या जनरेशना कडेन त्यो वयच्यो ह्या दृश्टीन दवरलेल्यो आसात. आनी हे सगळें करपा खातीर आमचो ह्या प्रोग्रामाचो कार्याध्यक्ष बाब सुहास देयकर हेणी ती जबाबदारी घेतलेली आसात आनी सगळे लोकांक तो बराबर घेवन फुडें वयतात. ऑफकोर्स सारकी उलयला शशिकांत. कारण कशें आसा कल्चर जो आसा तो कल्चर जो सांबाळून घेता जाल्यार गांवगिरी वाठार जो आसा त्या वाठारांत गेल्यार हे कल्चर दिसूं पडटा. आमी शहरा भागांत जर गेले जाल्यार ऑर्केस्ट्रा आसतले किंवा वेगळे जे हाफ कपडे घालून अशे डान्स जे पळोवपाक मेळटा. आमचे मदीं सरपंच आसा भाटी पंचायतीचो भाऊ जेन्ना हें करताले आमी तूं हांगा यूथ जाल्लो आसा आनी मोठे जोमाना कामाक लागला आसा. हें करता आसतना कसो सगळ्यांचो सहभाग कसो आसता? सगळ्यां पयलीं हांव आमच्या कमिटीचें अभिनंदन करता, कित्याक ह्यान पयलीं आमचे सांग्यार हो महोत्सव केन्ना आमचो आदिवासी महोत्सव जालो ना. कित्याक फुडें सरून हो आमचो सुहास बाब म्हण, शशिकांत बाब, आमचो प्रशांत बाब अशें करून हे टिमीचें पयलीं हांव अभिनंदन करता. कित्याक म्हाका आयज जर 52 वर्सां जाल्यात. कित्याक म्हाका ह्या तालुक्या लेवलान आमचो आदिवासी महोत्सव केन्ना हांवें पळयलो ना. फर्स्ट टायम जाता आनी तेंची ह्या प्रयत्नां जेन्ना जाता म्हाका बरें दिसता. कित्याक आमच्या आदिवासी महोत्सव म्हणजे आमचे एसटी बांधव आमचे खातीर म्हणजे आमच्या समाजाचे जावं आतां शशिकांत बाबान सांगलां की आमची जी परंपरा आसा ती टिकोवन दवरपा खातीर म्हाका बरें दिसता. आनी हांव सगळे लोकांक मागता की तेंच्यांनी बरीच मेहनत घेतला. हांव तरी चड आसना पूण हांव फर्स्ट टायम येयला, पूण हेंची मेहनत रात दीस करून करतात. आतां प्रशांत बाबान सांगलां हांव सगळे टिमीचे आनी तेंचे ते कार्यकर्ते हांगा काम करतात. आतां म्हणलें ते सुहास बाबान सांगलां की हांगा
एसटीच न्ही दुसऱ्या समाजात सुद्दां येवन काम करता. हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आमच्या समाजाचें आमी करता खरें, पूण आमी सगळ्यांक घेवन करतात. आनी हांव सगळ्यांक लोकां कडेन आव्हान करता, आमच्या समाजाक न्ही सगळ्या समाजाचे येवन आमचो प्रोग्राम SFC करतो. SOC जातलो 100%. आनीक हें सगळें भार जेन्ना सांबाळटा तेन्ना कार्याध्यक्षाची मेन भुमिका आसता. आनीक जेन्ना कोण तरी तारण जाय हार जो आसा तो जाय पडटा, कारण येदी व्हडली जेन्ना माथ्यार पेच घेता तेन्ना कार्याध्यक्षाची एक न्हीद जी आसा ती खंय तरी एक म्हयनो पयलीं वयता. आमी सरळ तांकां विचारया. आमचे मदीं सुहास एक आसा म्हाजो भाव, तो कार्याध्यक्ष म्हणून कशे पद्दतीन तुमी ह्या हितून हातभार हें करता? कार्याध्यक्ष म्हणटनी हे विचार येयल्लो 2-3 म्हयने पयलीं जेन्ना आमची एक मिटींग जाली उठाची, तेन्ना आमी तकल्यान विचार केल्लो कित्याक आमी एक आदिवासी महोत्सव असो करतलो म्हणून. तर पूण विचार केलो म्हणटनी जायना. ते विचार करता आसतना कोणाला तरी फायनान्शियल सपोर्ट लागता आनी सगळें जाय. तेका हांवें आमचे विशय आमचे आर्ट एंड कल्चरल मिनिस्टर गोविंद गावडे फुडें मांडले. तशेंच आमचे सांगेचे आमदार आनी सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आमचे सर सुभाष फळदेसाय यांचे फुडें मांडले. ते गोविंद गावडे सरान सांगलें कितें आर्ट एंड कल्चरल आपल्या कितें आसा पळय न्हू तुमी ते फायल म्हणा आपूण ते पास करून घेता. आनी सुभाष सर तर सदां आमच्या फाटल्यान आसताच. एक जेन्ना विशय मांडलो तो म्हणपाक लागलो, सुभाष बाब तूं मुखार सर आपूण तुजे वांगडा आसा. आनी तेंची सगळ्याच्या आशिर्वादान आमकां खंय तरी कॉन्फिडन्स मेळ्ळें. आनी जी आमची टीम आहा तेंचे फुडें हो विशय म्हणला. आमी 2 म्हयने एक 10-15 तरी मिटींग घेतल्यो आनी गांवांनी आतां मिटींग चालू आसा आमच्यो. ते मिटींग घेतनी सगळे आमचे भुरगे एकठांय जाले, आमी मुखार सरया म्हणून. आनी आमी आतां तुमी पळयताच सगळे आपले कशें टायम मेळटा. आयज आयतार जावं कोण बॅट घेवन ग्रावंडार वचपाचें तें सोडून आयज हांगा कामां लागलेले. आनी सगळ्यांनी आपलो असो प्रोग्राम असो धरून हो तेंच्यांनी सगळे मुखार सरून दीस रात काम करून आमचे पळय दिनेश बाबा ते पळय थंय काम तेंच्यांनी सगळे मुखार सरून दीस रात काम करून आमचे पळय दिनेश बाबा ते पळय थंय काम करतात. म्हळ्यार अशें करून सगळ्याची टीम वर्क धरून आमी मुखार सरला. आनी अशेंच जर आमकां हातभार मेळ्ळो जाल्यार आमी मुखार हेज्याक बरें करतले. आज खंय त्रुटी बिटी जाल जाल्यार मुखार सुद्दां आमी तो ते भशेन करपाचे प्रयत्न करतले. सो कार्याध्यक्षान सांगलें आसा कशे पद्दतीन हांगा जो महोत्सवाचो तयारी आसा, पूर्व तयारी म्हणटा ही आमी पळयता नाटकां जी आसा ती नाटकां करता आसतना जी तालीम आसा ती तालीम आसा. पूण ही तालीम जी आसा रियलिटी तालीम आसा. आनीक ह्या महोत्सवाच्या संदर्भाक सांगेचे आमदार तशेंच जे मंत्री आसा सोशल वेलफेअरचे सुभाष फळदेसाय, तशेंच आमचे आर्ट एंड कल्चराचे मंत्री आसा जे गावडे आसा, यांच्या सहभागान तशेंच हांगची ही फाटली जर तुमी टीम जर पळयत यंग ब्रिगेड जे आसा तेंच्या हेतूंतल्यान फळां आशिल्ले आसा. सायडीच्यान जो महिला वर्ग आसा आमचो तो काम करता. तशेंच हांगा म्हणलें आसा की फक्त ST समाज न्हू तर बाकीचे जे भुरगे आसा समाजाचे तेवू हातभार लायता. म्हळ्यार एक ST समाजाच्या माध्यमांतल्यान एक हें आसा की सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची जर कोणा ताकद आसा तो ST समाज करता. ह्या हेतूंतल्यान हे दाखोवन दिता. म्हणून एक ह्या महोत्सवाक जरूर गोंयच्या लोकांनी मुद्दम हांगा सहभाग लावचो, मुद्दम हांगा येवन पळयचे जी आमची कला जी आसा, जी आमचे कल्चर जो आसलो, जो जाणटे लोक जे कल्चर हें करताले किंवा जे घराक रांदताले अशे पदार्थ तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटले, खावपाक मेळटले. हे आस्वाद घेयात. आनीक 1-2 ह्या दिसाक ह्या महोत्सवाक नक्कीच तुमी हजर रावात. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.